राज्यात सेगीत पडटल्या पावसाक लागून उत्तरान दक्षिणेतल्या चडशा गांवगिऱ्या वाठारांनी हुंवारावरी परिस्थिती निर्माण जाली। पुराय राज्यातले कितलेशेच रस्ते पूल उदका पोंदाक गेल्ल्यान येरादारी विस्कळीत जाल्या। गोवा 365 चो कॅमेरो दाखयता राज्यभर पावसान घातिल्लो धुमाकूळ। वेसा पूल काय राती पूर येयला। ह्या पुरामुळे जी माझी हानी जाल्ली आसा ही हांव गोंयच्या मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, गोंयच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की ताबडतोब हेजी चवकशी जावची। तशेंच मामलेदार, कलेक्टर किंवा ही स्थानीक पंचायत आहा, हे पंचायतीनय बी ह्या माझ्या शेताची पाहणी करची आणि माझ्या सारख्या गोरगरिबाक न्याय मिळवून दिवचो। कारण हांव रात्र दिवस काबाड करून माझी शेती रातच्या मुसळधार पाऊस पडून ह्या पाण्यात माझी व्हांवून गेल्ली आसा। मोठ्या प्रमाणात पाऊस पडल्या कारणान आमच्या तसेच सराउंडिंग एरियेत सध्या फ्लड सिच्युएशन जाल्लें आसा। तशेंच आमी पळयतात की मार्केट एरिया तशेंच शांतादुर्गा सर्कल आनी ग्रावंड जो आसा त्या वाठारांत उदक भरलेलें आसा। तशेंच नांदोडा ह्या भागान मोठ्या प्रमाणात उदक भरला। नांदोडा मुळगांव टू नांदोडा रस्तो उदका पोंदा गेल्लो आसा। तशेंच एक कदंबा बस सकाळी जी येताली ती ट्रॅक जाल्ली आसा उदकान। कांय पॅसेंजर नासल्या कारणान सुदैवान कोणाची जिवीत हानी अशी जावंक ना आनी कोण इंजर्डूय जावंक ना। आमी पळयतात की हे सेकंड टायम जाता ह्या म्हयन्यान जे आमचे बिचोलेन उदक येता। माझे गांवांत सरपालच्यान उलयता। हें आमचें मातयेचें घर 2-4 दीस जाले घराक करून एक आवाज जाल्लो गडगडाचो। तेन्नाच्यान ही फुटोळी वचूंक स्टार्ट जाली आनी आज सकाळी 7:30 दरम्यान तो पडलो। कोणाक कितें जालां बी कोणाक काय सांगना। आनी सामान बी सगळं भितरच आहा, थोडा काडला भायर तसो। कितें आसलें भितर सामान काय नासलें हांगा थोडे आयरन आयट। कितें लुकसाण जालें लुकसाणीचें काय अजून हें सांगूंक ना। आनी कोण आयिल्ले बी हांगा पळोवपाक? हे सगळे आमचे लोक आसले हांगा। न्ही गव्हर्मेंटाचे कोण? गव्हर्मेंटाचे अजून कोण येवंक ना। तांकां फोन केला पूण अजून कोण पावोंक ना हांगासर। परत पंचायतीत आमच्या पंचाक फोन केल्लो तो सांगता फोटो व्हर आनी आपणाक सेंड कर म्हणटा तो। तेका सांगला हांवें येवन पळय म्हण तूं हांगासर। पण तो आयज नानोड्या ह्या गांवांत हो जो हायवे आसा, मेन हायवे सब हायवे म्हणटा ताका, स्टेट हायवे, ह्या फाटल्या एका म्हयन्याच्या काळान दुसरे फावट अशें उदक येयला रस्त्यार आनी सगळे ट्रॅफीक जॅम जाला हांगासर। हो पावसाचो कहर आहा, पण कितें करया, पावस आमी थांबोवंक शकना। पण सरकारान हेजेर कितें तरी उपाय काडून जे उदक लोकांच्या घरांनी वयता तेजेर मातशें लक्ष घालचें। न्ही आतां ही बस आहा पळय तें कितें जालें? फाटल्या फावट एक थार अशीच शिरकोन पडलेली, आयज हांगा कदंबा एक शिरकोन पडलेली आसा। पूण भितर कोण हातून कोण नासलो, खाली आसलेली ती। पण तो बाबडा भुरग्यांक स्कुलाक पावंक जाय म्हणून तेणी वाटेन बस घातली भितून, पण ती येयली ना, ती वाटेक शिरकोन उरली। कोणाक लुकसाण बी जाल्या गांवांनी? लुकसाण म्हणजे लोकांच्या घरांनी हांगा उदक भरपूर वयता लोकांच्या, कोणाचे फाल्यां कळटलें कोणाक म्हणजे कितें जालां तें आतां काय सांगूंक शकना। पुरो तुम्ही पळयता आसतले आयज बिचोलेन परत एकदा पूर येयल्लो आसा।
हेजें मेन कारण म्हटल्यार आमचें डिसिल्टिंग हें जें आसा पळय तें जावपाक जाय. आनी दुसरें आमचें वेदांता मायनींग जें चालू आसा तेंचें जें पीठ जें भरता तें तेंच्यांनी पंप लावन हांगासर म्हाका दिसता सोडला कदाचित. कित्याक इतली बुट्टी केन्ना अचानक केन्ना येना. पावस नासल्या कारणान अजून सुद्दां हांगासर उदक येवप चालू आसा. म्हाजें रिक्वेस्ट आहा कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन की ताबडतोब तेंच्यांनी थंयसर चॅक करचें आनी जर पीठ जर सोडला जाल्यार तेंच्यांनी थंय प्रिकॉशन कितें तरी ताचेर सोल्युशन काडचें. शॉपान बी खंयच्या गेला ना शॉपान उदक आतां कशें आहा आतां उदक सोडप चालू आहा. जाता तितली शॉपां आमी उदय खाली केली. इवन आमी सकाळी जे उमेशाचें जें हॉटेल आहा ते पासून आमी खाली केल्लें आसा. आनी बाजारान म्हाका दिसता मार्केटान उदक चडलां. सगळ्यांक जास्त उदक चडटा हांगासर शांतादुर्गा स्कुला कडेन. ताका लागून आमकां हांगासर हे 4 रस्ते जाल्ल्या कारणान हांगासर खूब प्रॉब्लेम जाता. ट्रॅफिक जाम जाता. जो पावस झडटालो हो गेल्ले काल साकून जो पावस आसा हो पावस खूब जाले कडेन आसा आनी खूब पडला. आनी हेजे खातीर सगळे कडेन उदक भरले कडेन आसा. आज तुमकां आमी दाखयता की नॅशनल हायवे 17 आसा. ह्या 17चेर उदक कशें भरता तें. आज इतलो पावस झडोन आज नॅशनल हायवे 17 जी आसा ही मडगांव साकून जी काणकोण वता ही कुंकळी हांगा सद्या उस्किणी पास म्हण थंय भरपा आयिल्ले कडेन आसा. आनीक हो जर पावस असो उरलो जाल्यार नॅशनल हायवे 17 ही बंद पडटली. हांगच्यान गाडी वचोंक मेळपाना. ट्रॅफिक डायवर्ट करची पडटली. आज आमी आसात ते पारोडा आसात आनी आज पारोडा आमच्या फाटल्यान तुमी पळयतात जी घर बुडले कडेन आसात. ही जवळ जवळ 25 ते 30 घरां आसात पारोडा हांगा. आनी ही आज सगळी उदकाची पोना गेले कडेन आसात. सद्याक ह्या गांवचे लोक जे आसात ते सद्याक आपल्याली बॅगां आनी कितें आसा ही इस्कॉला भुरग्यांक व्हरपाची तें घेवन आलतल आनी पलतड करतात. जवळ जवळ कमरभर उदकां भरून तुमी येयले आनी कितें त्रास जाले तुमकां ते येतना? त्रास जाले नाही पण उदक बँडभर उदक जाता म्हणून इतली उदकांतल्यान तूं हेंकां घेवन येयलो? ना तेका तें हें बॅग पावोवपा जाय म्हणून येयले हांव विकत घेवन. आनी तुमकां त्या वटेन वचपाक बी आतां कांय मेळना? काय ना त्रास कितें जालें जाल्यार पासून कोणा व्हरपा पासून त्रास. आज कमरभर उदकांतल्यान तूं तांकां घेवन येयला हांगाच म्हण तुवें तांकां हेल्प केलो आज. कितें हें उदक भरपा कारण कितें आसता दिसता अशें? पावसान मेळत न्हू. पावस बळमरे उदक बुडटा तें पयलें 1-2-3 वर्सां बुडल ना तें आतां कमी स्टार्ट बुडपा. आनी पावसूय चड जाला. पावस चड जालो राती आख्खे रातभर पावस. तुम्ही पळोवंक शकता आमी आतां जे आसा ते खोल्ले त्या भागान जे दर वर्साक जे आसा ते हांगासर उदक भरता. कित्याक लागून ती ही जी आसा ती आमी जे आसा ती सगळी लो लायन एरिया आसा. आनी पळोवंक शकता खोल्लेन ऑल टुगेदर 5 वॉर्ड आसा. वॉर्ड नंबर 14, 15, 16, 17 आनी 18. सो हे जे बाकीचे 18 सोडलो जाल्यार हे बाकीचे 4 जे वॉर्ड आसा ते वयल्या भागान आसा. आनी हे सगळे वयरसून जेन्ना लोड येता जेन्ना पावस पडटा सो तेन्ना हांगा येवन ह्याच भागान हांगासर उदक हे जाता. आमी दर वर्सा जवळ जवळ ऑन एन एवरेज 27 सुमार ट्रक हितूनसून डिसिल्ड करता. मेन कारण जे पळोवंक वचशी जाल्यार हांगासर आमचो दिगंबर शिंदेचे एक फ्राय शॉप आसा थंयसून ओवरफ्लो जाता आनी तशेंच एंटायर हांगासर इफेक्ट जाल्लो आसा. पळोवंक वचून आमी हांगासर जाता हे अंदूच तुमी कॅमेरा मातसो घाला. फाटल्या दिसांनी आमी इंजिनियरांक म्युनिसिपल इंजिनियरांक घेवन येयलेले. सो ह्या वर्सा जी हे दोनूय भागांसून जेन्ना उदक येता सो हांगा ब्लॉकेज आसा पळय आनी ब्लॉक आसल्या कारणान हे ओवरफ्लो जाता आनी इन रिजल्ट थंयसर रस्त्याची दुर्दशा जाल्लेली आसा. हो वाज 3.5 मिटर आसलेलो हांगा तो आतां करता करता 1 मिटर जाला. इंजिनियरान येवन पळोवन गेला इन्स्पेक्शन केलां जाले 15 दीस त्याचो कांय हे लागून ना. आमचे म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर बी येवन गेले. सगळ्यांनी व्हाळ जे व्हडले 3.5 मिटर 4 मिटर असले ते सगळ्यांनी अशीर करून दवरल्या. सगळ्यांनी घरां बांदल्या कोणी आपली शॉपां काडल्या आनी हो सगळे अशें जायत रावला. कित्याक मेन कारण म्हणजे
डोंगराळ भागाची सगळी माती येऊन हांगा हे ठेवूंक जाता. आतां आमचे म्युन्सिपाल्टीचे दोन जाण आहात ते करता. इवन WRDने हेचेर लक्ष घालून हे युद्ध फाटीचेर करपाक. गोवा 365 खातीर महेश कोवेकर, रमेश नाईक राऊत, नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकर.